मागणे आमच्या बरवशाक उर्बा दिता. Prayer enlivens our hope. गायन घेऊया. A8 पेज 4 देवाचे वेदी सोरी. A8 पेज 4. देवाचे वेदी सोरी आवता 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 उशकाय संतोष म्हाका दितल्या आवता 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 देवाची विश्वास करून आवता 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 वालांकनी सायवणीचे मजतीन आमच्यो गरजो आमच्या बापा मुखार उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणो, बोरवोसो घेवन आज आमी हांगा आयल्या. जे आमी मागूंक आयल्या आमचो देव आमकां दितलो म्हूण हो बोरवोसो आमकां घेवन आयला. आमचो देव आमी कितें मागता तें आमकां दिता. आमकां कितें फायद्याचें आमकां कितें बरें तें तो दिता. पूण जायते फावटी जेन्ना आमी मागता घोडये आमकां मागता तें देवान दिवंक ना आनी आमी निराशी जाल्या. ह्या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरून त्याच देवाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी ईश्वर परवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवडो अपराध. देवा सोद भाग्योन सदां जांक वार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. W20 page 275. W20 page 275. Onod Moima Deva Shanti Sofya Mocha. Onod Moima
प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर्व सोपून देणी तुजे तावन उपजतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भोक्ती चडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरीं देणी पोसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जे येतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. पयलें वचप द्वितीय पुस्तकांतलें. आनी आतां हे इस्रायला, तुमी जिवंत उठचे खातीर आनी सरस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी स्वाधीन करचे खातीर हांव तुमकां आज दिता ते कायदे आनी नियम आयका आनी ते पाळा. जे कितें हांव तुमकां फरमयतां तें तुमी ताका कांयच सडीत मेळनासतना वा कांयच उणें करिनासतना पाळूंक जाय. आनी सरस्परा तुमच्या देवाच्या आदेशा प्रमाणें जशें हांवें तुमकां फरमायलां तशें तुमी चलोवंक जाय. ते चत्रायेन पाळा आनी अशें तुमची जाणवाय आनी बुदवंतकाय राष्ट्रांक दाखया. ह्या सर कायद्यां विशयांत आयकून लोक म्हणलो, हे परते परजेक आसलेली जाणवाय आनी शाणेपण हेर खंयचेच परजेक ना. आमी सरस्पराक केदाळा उलो मारल्यारय तो आमचे लागींच आसा. सरस्पर आमचो देव, आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा. तितलो हेर खंयच्या राष्ट्रांक आपले देव लागीं आसात. हांव आज तुमचे मुखार दवरतां त्या सगळ्या धर्मशास्त्रांक समासम आसलेले धर्मशास्त्र आनी नियम हेर खंयच्या व्हड राष्ट्राक आसात. तुमचो जबाब. देवाच्या उतराक आमचो जावप जातलो. सर्वेस्परा तुज्या कुटुंबांत बिराड कोण करूंक मेलोत. सगलीं म्हणया, सर्वेस्परा तुमच्या बिराड कोण करूंक मेळत. जो कोण नितळ जिणी जियेता, न्याय नितीन चलता, काळजान तावन सत उलयता, आपल्या जिबेन पेल्याचो निस्कुचार उलयना, असल्याक फावो जाता. देवाचे जबाब. सर्वेस्परा तुज्या कुटुंबांत बिराड करूंक कोण मेळत. जो कोण पेल्याक कसलोच अन्याय करिना, शेजाऱ्याचें नांव पाड करिना, जो कोण आणव्या मनशाक कांटोळटा, देवभ्रांतीच्या मानान लेखता, असल्याक फावो जाता. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या कुटुंबांत बिराड करूंक कोणाक मेळत. जाका कश्ट नश्ट कितेंय येवं तो उतराक चुकाना, रीण दिता पूण वाड घेना आनी निरापराध्या वयर लोन्स खायना, असल्याक फावो जाता. तुमचो जबाब. सर्वेस्परा तुज्या कुटुंबांत बिराड करूंक कोणाक मेळत.
भाग्यवंत जाकोबान बरयलेले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणींनो, सगळें बरें देणें आनी सगळें संपूर्ण दान वयर थावन येता आनी उजवाडाच्या बापासून देंवता. ताचें सवें कसलेंच बदलप ना, न्हय म्हूण बदलपाची सावली पर्यान ना. आपल्या रोचना भितर आमी मालगोडी कशीं जावंक आपल्या उदार खोशेन स्वताच्या उतरां वरवीं ताणें आमकां आपलीं भुरगीं केल्यांत. ताच्या काळजांनी वोंपलां आनी तुमकां तारून दिवंक शक्ती आसा तें उतर मानून घेयात आनी ताका खालती रावात. देवाचें उतर फकत आयकून तुमकां फटोवं नाकात, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणें चलात. देवा मुखार नितळ आनी निश्कोल भक्तीपण म्हणल्यार हें: अनाथाक आनी विधवांक तुमच्या दुखीखोतींनी भेट दिवंक आनी संवसाराच्या मेळ्यापणांतलो सारको नितळ निर्मळ रावंक. देवाचें उतर हें. उद्गाराक उबी रावया. बापान आमकां आपली मोगाल भुरगीं केलीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. फारिसेव आनी थोडे धर्मशास्त्री जेरुसाल्याक तावन येवन जेजू सरशीं एकटवले आनी ताच्या शिसांतले थोडे मेळ्या हातांनी म्हणचे हात धुवन आसतना जेवतात तें तांणी पळयलें. फारिसेव आनी सगळे जुदेव पुर्विल्यांचे चाली पोरमणे बगोर बगोर हात धुल्या शिवाय जेवनात आनी तिंद्यार तावन येतोच नाल्या धुल्या शिवाय जेवंक खावंक बसोनात. आनी सोबार हेर चाली सांबाळूंक तांकां दिल्ल्यो आसात. पात्रां, कळशे आनी कांशांचीं आयदनां धुवप. म्हणटूच फारिसेवांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताचे लागीं विचारलें, जाणट्यांनी करून दवरलेले चाली पोरमणे तुजे शीस कित्याक चलोनात आनी मेळ्या हातांनी कित्याक जेवतात खातात? पूण ताणें परतीपाळून तांकां सांगलें, इजायासान तुमकां दोंग्यां विशीं आदींच सांगून दवरलां तें सारकें. तर बरोवन आसा, ही पोरजां ओंटांनी म्हाका वाकाणटा, पूण तांचें काळीज म्हजेसून पयस आसा. तर मनशांनी केल्ले कायदे शास्त्रां कशीं शिकून ती म्हजी पोळकी पुजा करता. देवाची आज्ञा सांडून मनशाच्यो चाली तुमी पाळटात. नव्यान लोकांक आपोवन जेजून सांगलें, सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी म्हजें समजून घेयात. मनशाक भायलें कितेंच ताचे भितर वचून ताका मेळो करीत शें ना, पूण मनशा भितरले वस्तू भायर सरून येतात त्योच मनशाक मेळो करतात. ज्या कोणाक आयकूंक कान आसात ताणें आयकुचें. भितर जावन मनशाच्या काळजांतलें भायर सरता तें हें: वायट चिंतना, पोजोडपण, चोरी, खूण, पोरदुवार, आपस्वार्थ, खोटेपण, फटकीरपण, कामसार, निर्दुकाय, चाडयो, गर्व, मुर्खेपण.
ह्यो सगल्यो वायट वस्तू भितर जावन येतात आनी मनशाक मेळो करतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो, बाग्योंत आल्फोन्स लिगोरी रिडेम्टोरिस्ट संस्थेचो स्थापनार मागणें एक मोगाचो संबंद एक मोगा देवा सोवे अशें म्हणटा. मागणें एक मोगाचो संबंद एक मोगाळ देवा सोवे. आनी आमी जाणो आमचे मदें संबंद वाडटलो जाल्यार आमी एकामेका सोवे वेळ सारूंक जाय, एकामेकाक उलोवंक जाय, एकामेकाचें आयकूंक जाय. तेंच आमी देवा सोवें केलें जाल्यार देवा सोवें आमचो संबंद वाडटलो. आनी खेरीत भाशेन मागण्यांत आमी हें करता. देवा सांगाता वेळ सारता, देवा लागीं उलयता आनी देव कितें सांगता तें आमी आयकता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, होच बाग्योंत आल्फोन्सस आमकां अशें म्हणटा की मनीस सोडवण जोडटलो जाल्यार ताका आनी कसलोच उपाय ना, फकत मागणें. फकत मागण्या उदेशी मनशाच्यान सोडवण जोडूंक जाता. आनी हो कित्याक म्हणटा काय, देवान मनशाक कित्याक म्हूण रचलोलो. आमची दोतोर आमकां शिकयता, देवान मनशाक रचलो आपलो मोग करूंक, आपली सेवा करूंक आनी सासणाक आपणाशी रावूंक. पूण जेन्ना मनीस पातोक आदारता तो देवा तावन पयस वेता. आनी जेन्ना मनीस मागणें करता तेच पातकांतलो भायर सरूंक देवा तावन ताका शक्ती मेळटा. पातोक पयस करूंक, पातकाच्यो सोयेग्यो पयस करूंक देवा तावन ताका कृपा मेळटा. मेळ्ळेपणांतलो तो भायर सरता. जे परी आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, आमचें काळीज मेळ्ळें आसा जाल्यार आमचें सगळें मेळ्ळें जाता. आमचीं चिंतनां, आमचीं उतरां मेळ्ळीं जातात. ह्या मेळ्ळेपणांतलो मागणें आमकां भायर काडटा. आनी देखून मागणें एकूच उपाय आसा आमकां सोडवण जोडूंक. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमचें मागणें कशें जावचें? पयले सोदेर आमचें मागणें घालतिकायेचें जावंक जाय. देवाक तुज्या मागण्याची गरज ना. देव अदीक वाडोना, उणो जायना तूं मागल्यार मागना जाल्यार. पूण मागण्याची गरज आमकां आसा. आनी देखून कालतेपणी आमी आमचें मागणें देवा मुखार घालूंक जाय. उदाहरण प्रितीच्या भाव भयणीनो, जायरूस एक व्हड मनीस आसलो. ताच्यान जाय जाल्यार जेजूक आपणाशी आपोवंक जातालो. पूण तो कालतेपणान जेजूशी वेता. हेच परी आमी आमचें मागणें कालतेपणी करूंक गरजेचें. दुसरे सोदेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमचें मागणें आमी भावार्थान करूंक जाय. भावार्थ म्हणलें कितें? हांव जें कितें मागतां तो म्हजो देव म्हाका दितलोच. हो भावार्थ, हो विस्वास म्हाका आसा. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेजून जायत्यांक पेकोवणी फावो केली. आनी पेकोवणी फावो केल्या उपरांत जेजू अशें म्हणटा, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. जरी आमकां भावार्थ आसा, आमच्या देवाचेर भरवोसो आसा, जाल्यार देव आमकां कितें बरें तें, कितें फायद्याचें तें दितलोच. आनी तिसरे सोदेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी आमचें मागणें जें करता तें आमी परतून परतून करूंक गरजेचें. देवाक उगडास करूंक न्हय, पूण जें देवाचे खोशये प्रमाणे आमी मागता जाल्यार आमकां तें कळीत जातलें. देवाक आमी बोगोर बोगोर सांगूंक उगडास करूंक गरज ना आमकां कितें जाय तें. आमी मागचे आदीं आमच्या देवाक तें खबर आसा. तरी आसतना जेन्ना आमी मागता, म्हजी खुशी आनी देवाची खुशी एक जाल्यार आमी जाणा जावंक पावता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, जायते पावटी आमकां मागणें फकत गरजो जावन आसा. आमी देवाशी येता, एक देव आमचो एक पोसरकार कसो, हांव तुका कितें दितां, तूं म्हाका कितें दी, असली गोत घेवन आमी मागणें करता. पूण खरें मागणें प्रितीच्या भाव भयणीनो, पयले स्वतेर आमी देवाक वाखाणूंक जाय. देवाची स्तुती आमी करूंक जाय. देवाक आमी आर्गां मोहिमा दिवंक जाय. दुसरे सोदेर देवाकशी आमी जेन्ना येता, आमी पातकी म्हूण आमी ओळखून घेवंक जाय.
जे पोरी दोन वसुंदार देव मंदिरान म्हणटा बापा म्हजी काकूट कोर हांव एक पातकी, तेच परी आमी आमची पातकां ओळखून घेवंक जाय. तिसरे सोते देवाक आमी दिन वासूंक जाय. जायतें बरेंपण देवातावन आमकां मेवता, जायतें बरेंपण आमी अणभवता, आमी सगळें घेता, पूण देवाक दिन वासूंक जायते फावटी आमी फाटीं रावता. आनी निमणे सोतेर आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार उबारता. घोडी म्हज्या गरजां पासत दुसऱ्यांच्या गरजां पासत आमी मागता. प्रितीशा भाव भयणीनो, मिसाच्या बलिदानांत ही सगळीं मागणी एकठांय जातात. आनी देखून आमी म्हणटा मिसाचें बलिदान जावन आसा सगळ्यांहून व्हडलें मागणें, अशाहून व्हड मागणें ना. कित्याक जेजूच्या बलिदाना बरोबर आमी आमकांच त्या मागण्यांत भेटयता. प्रितीशा मोगाळ भाव भयणीनो, खेरीत तुमकां आयज एक सकाळच्या वेळार एक मागण्यांची चाल हांव शिकोवंक सोदतां. ही आमच्याच बागेंत आल्फोन्स लिगोरी जो म्हजो स्थापनार, म्हजे संस्थेचो स्थापनार जावन आसा, ताणें ती शिकयलां. हें एक मोनाचें मागणें जावन आसा आनी देवाचें उतर घेवन आमी हें मागणें करता. पयले सुवातेर हें मागणें सुरू करतना आमी तयारी करूंक जाय. जाय तो गोडबोड आमच्या जिवितांत आसा. तयारी म्हणजे हांव देवा फुडें आसा म्हूण हांव भावार्थ दवरतां. हांव देवा फुडें आसा, देवाक हे वेळार म्हाका देवाची गरज आसा म्हूण हांव भावार्थ दवरतां. आनी तेन्ना देव म्हाका मागणें करूंक उजवाड आपलो फावो करता. ही तयारी. दुसरे सुवातेर आमी नियाळ करूंक जाय. देवाचें उतर आमी वाचल्या उपरांत तें देवाचें उतर म्हाका कितें सांगता. चड वाचिनाकात, एक वोड घेयात दिसपट्टी आनी ही वोड देवाचें उतर म्हाका कितें सांगूंक सोदता तें आमी नियाळ करुया. देवाचें उतर कितें सांगूंक सोदता तें नियाळ्या उपरांत आतां हांव खूंय आसां, घोडये देवाचें उतर म्हाका जिविताची बदलणी करूंक उलो करता जाल्यार हांवें तें केलां काय. हांव पातोक सोडूंक प्रयत्न करतां काय, म्हज्या पेल्याचे आदाराक हांव पावतां काय. देवाचें उतर म्हाका कितें सांगता ते प्रमाणें हांव आसा खंय, हांव आसूंक जाय खंय. तिसरे सुवातेर आमी निर्णय घेवंक जाय. हें देवाचें उतर म्हाका कितें सांगता जाल्यार आतां हांव असो जियेतलों, हें हांव करतलों, हो म्हजो निर्णय जावन आसा. हे फकत 3 भाग ह्या मागण्यांक प्रितीच्या भाव भयणीनो. हांव तयार जातां, हांव नियाळ करतां, हांव निर्णय घेतां. आनी शेकी निर्णय घेतल्या उपरांत तोच देव आमकां घोटाय आनी बळ दिता. जो निर्णय देवाच्या उतरांतल्यान आमकां मेवला तो आमी फुडें व्हरूंक. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आंकवार मारयेक आमी मान दिता. ती एक मागण्यांची ओस्तोरी जावन आसली. खेरीत भाशेन देवाचें उतर आपल्या काळजान तिणें बाळगून दवरलें. माग्निफिकांत ह्या गितांतल्यान ती देवाक दिन वाजता. जेजू स्वर्गांत चडल्या उपरांत ताच्या शिसांक मागण्या उदेशी ती एकवटून दवरता. हीच आवय आमकां मागण्यांची भुरगीं जावंक उलो करता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, मागणें आमकां देवाचें उतर वाचूंक, नियाळूंक, दुसऱ्यांच्या आदाराक पावूंक उलो करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत बागेवन जाकोब आमकां तेंच सांगता. देवाचें उतर आयकल्यारूच पुरो न्हय, देवाचें उतर आमकां कितें शिकयता तें आमी आमच्या जिवितांत पाळूंक अदीक गरजेचें. अशें केलें जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमचो धर्म आमी खरेपणी जिवंक पावतलीं. आमचो संबंद देवा सोवेयान पेल्या सोमे आमी अदीक थिरगोट करतलीं. ही कृपा आमकां सगल्यांक फावो जाल्यार पुरो म्हूण ह्या मिसा बलिदानांत मागून घेवया. आमेन. आमी सगळीं उबी रावन आमचो भावार्थ उच्चारुया. सोत मानता देवा, सोत परबेदार बापा, स्वर्गार आनी प्रितमीच्या रोजनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं करमी समलो. आंकवार मारयेंतल्यान जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें गोस सोंसले, ताका कुस्सा सोडलो, तो मेलो, ताका निखिपिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोत परबेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला,
तुवें आमची मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंदा पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भोगतांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. देव सदांच आमची मागणी आयकता आनी आमकां पावता. असल्याच भावार्थान आमच्यो गरजो आनी मागणी देवाक उबारुया. आमचो जबाब जातलो. विश्वासान मागता बाबा, आमकां गोंयेन आयकून घे. सगळीं म्हणया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां गोंयेन आयकून घे. पाप साहेबान बिस्मांनी याज्ञिकांनी आपल्या मुन्यारपणांत केन्नाच बेड वो वेगळोचार वो फेवरेटिजम करिना जावंक, पूण सगळीं देवाची भुरगीं असल्या नातेन तांचे सवे वांगूंक आनी पोरचेक एकचाराचे आनी भावपणाचे नमने ते जावंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां गोंयेन आयकून घे. आमच्या देशाच्या सरकारान नागरिकांनी आनी राजकारणीक फुडाऱ्यांनी आमच्या देशांत आसलोल्या वेगळेपण डायवर्सिटी उक्त्या मनान मानून घेवंक आनी आपले वेगणुकेंत सगल्यांक वांगडा घेवन वावरूंक आनी जिवंक शिकूंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां गोंयेन आयकून घे. जायतो लोक आयज जायते तरेच्या बांदमासांनी बांदलोली आसून सुटका सोदतात. तांचेर फर्मोन मारचे बदलेक तांच्या बांदपासांतली सुटका मेळोवंक आनी तांचे सवे दोयाल जावन तांकां आदार दिवंक आमकां आयतीं कोर म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां गोंयेन आयकून घे. तुमच्यो खासगी गरजो बापा मुखार उबारात. काकळूच सारा आनी कोणवाळ्या देवा, आमची मागणी आयकून घे. आमचे कान तुजो सोम मानून घेवंक आनी आमचें तोंड आमचो भावार्थ उच्चारूंक तूं आयतीं कोर. अशें तुजी वळख आनी गोवायकी आमचे वरवीं दुसऱ्यां पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. बेटोनेक गायन घेवया. C11 बेटोयता ही आमची दाना, पेज 32. C11 पेज 32. म्हज्या भावणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर परवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातान बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याकेक पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवून
आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सुपूर्णायेन आमकां फावो जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी जी सर्वेस्परा थंय उबो आसा सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वदाय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या उलोवन सोबदा वरवीं तुवें सगळें रचलें. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारीचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भोगतां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. कदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gutpor gotuja. Jezu melo, Jezu জীবন সালা, Jezu noviane tolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, ऑजवर्ल्ड ग्रेशियस आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावभणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोळ जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माई सांगाती
बागेवन जुजे तुजो पोती बागेवन धर्म दोता आनी सोर काली तुका मानवल्या त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी साकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां वगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरमडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर भाशेन ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटून सांबाळ जो जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. We now begin the distribution of Holy Communion. This has a sacred significance for baptized Catholics. So we request only Catholics to come forward and receive Holy Communion. Devotees of other faith are requested to remain in your place. गायन घेऊया. D7 देव जाता मनशाचें खाण, पेज 50. D7 पेज 50.
प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्यांत. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भाव भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. नवेनाचे मागणे वालांकांनी सायबिणीक सगळीं सांगाता म्हणुया. ए बो पवित्र आंकवारी तुका विंचून काडली जावच्या जेजूची माय, हांव तुजो एक कावतो साकोर ह्या तुज्या व्हड खेरीत सुन्याक तुका वाकणटा. हे दुखी कोंतीक सांपडलेल्यांचे मोगाल माये आनी बुजवणारे तुजें देवस्पण करतल्यांक तुवें भासायलेली खेरीत मोजत म्हाका कोर. हे म्हजे गोडचे तुज्या देवपुताचे उगडीत काकुतीन आनी ताणें दिल्ले भासावणेर तीर पातयेवन मागात आनी तुमी घेतल्यात आनी तशेंच तुज्या मागण्यांचे पोतपेदार व्हड करून हांव व्हडे रानविकायेन तुका कांता. म्हजे पासत मजत करूंक आनी ह्या नवेनाक मागता ते उपकार म्हाका मेळून दिवंक. जर ही जाय देवाची पवित्र खुशी ना तर दुसरे कसलेय उपकार म्हाका उदीक गोंयचे फायद्याक पडटात. थोडो वेळ ओगीच रावन आमच्या गोरजां पासत मागुया. सगळीं सांगाता. ह्या त्या स्वयंभा वर्त्या मोगांनी संतोशा खातीर जें तुजें पवित्र काळीज पडलें तुजो मोगाळ पूत तुज्या कुसव्यांत रिगून आसलो तेन्ना म्हाज्या मनाक हांव तुका भेटयतां म्हज्या काळजाचे उल्हास. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. सगळीं सांगाता म्हणुया. ए देवाचे गे बरोवन एकवट करून आकाश गाब्रियलाच्या मान केल्लीपणाक त्या वरवीं ताणें तुका पयलेच फावट नावाडली म्हूण कुरपेन पडलेली. हांव बरेपणी उतरेकतां हे सगळे पडपण जावं मानकां कशी तुज्या वचून पडटात आनी ती पडचडूंक संवसार सरळ पासून माय मरे तुजें धुळप हातान ओतमान आनी कुराल जावं जागृताय निदेन सदांच तूं आमचे कुशीक राव. खोस आनी हुस्के तशेंच संतोश आमचे जिवीत आनी मरण तुजें स्वाधीन करता. सगळे जेजू खातीर तुजें सोडून घे आनी आमकां सासणाक लागता तशें जावं. आमेन.
बेसांव पिडेवंतांक आमचो आदार तांकां दोनयाच्या नांवान आसा ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला दोनया आयकून घे म्हजें मागणें आनी म्हजें उदार तुका पावूं दोनी आसूं तुमचे थंय आनी तुमचें न्हय प्रार्थुया घाल दोनया तुजी नदर तुज्या चाकरांचेर जे आसात कुडीचे पिडेंत आनी दी विसो वातम्यांक जांकां तुवें रोचल्यांत अशें बदलून तांणी तांची चाल कश्टां वरवीं तांकां तुजे कुरपेन बेगीनच तारो मेळूंक आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर बेसांव घालूंक जो बापा आनी स्पिरिता सांगाता जियेता आनी रात चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सोर परवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार सायबीन मायच्या गायन घेवया T37 नॉमान मारिये पेज 219 T37 पेज 219